गोव्यान पयलीं जवळ 4 सुमार धर्मा गिरोडकार म्हणटा तेजेर हल्लो केलो. तो बेशुद्ध पडलेलो. तो थंयच उरलो, बरोच टायम उरलो. मागीर दिनू गिरोडकार म्हणून तो वयल्यान आपल्या मळ्यांतल्यान येतालो. गो तेका सोडलो आनी हेजी फाट घेतली. तेका काडलो आनी झिलीचेर उडयलो. हालींच्या काळात रानटी जनावरांचो लोकवस्तींत वावर वाडला. सतत बिबटे दिसले, बिबट्यान कोणाल्या कुत्र्यांचेर हल्लो केलो. गवारेडे शेतांची नासधूस करतात, रस्त्यांचेर भोंवतात, अश्यो घटना सतत बातम्यांचेर पळोवपाक आनी आयकुपाक मेळटात. अशीच एक घटना बोणयेवाडा सावयवेरी वाठारांत घडल्या. आपल्या काजूच्या बागायतींत गेल्लो आसतना धर्मा गिरोडकर हाचेर गवारेड्यान हल्लो केलो. ह्या हल्ल्यान धर्मा हांकां बरीच दुखापत जाल्या. सद्याक जीएमसीन तांचेर उपचार सुरू आसा. उपरांत दिनू गिरोडकर आपल्या बागायतींतल्यान येतना ताचेरूय गवारेड्यान हल्लो केलो. मात सुदैवान ताका चड दुखापत जाली ना. मात ह्या घटनेक लागून लोकांच्या मनात बरीच भिरांत निर्माण जाल्या. हाचीच दखल घेवन उलयतना आमदार गोविंद गावडे म्हणटात, डिफॉरेस्टेशनाक लागून हे गवे गांवांत येवंक लागल्या. मात ह्या संबंधान आपण वन अधिकाऱ्यां वांगडा बसका घेतलो. त्याच प्रमाण सगळ्या शेतकारांनी सतर्क रावचें अशेंय आमदार मागतात. मळ्या साकून घरा येतालो. जवळ 5च्या उपरांत गोव्यान पयलीं जवळ 4 सुमार धर्मा गिरोडकार म्हणटा तेजेर हल्लो केलो. तो बेशुद्ध पडलेलो आनी तो थंयच उरलो, बरोच टायम उरलो. मागीर दिनू गिरोडकार म्हणून तो वयल्यान आपल्या मळ्यांतल्यान येतालो. गो तेका सोडलो आनी हेजी फाट घेतली. दिनू म्हणटा तेका काडलो आनी झिलीचेर उडयलो. पूण दिनूक म्हणटा तेका जास्त माल लागलो, पूण लागलो. वयर पडलो न्हू तो वयल्यान सकयल. आनी गोवो तो वाटोवपाक दिनू मातसो वाटोलो. कित्याक गोवो एका वाल्याक घुसपडलो. तेन्ना दिनून दुसऱ्या सायडीन उडी मारल्यान दिनू येयलो, मळ्यांक परत गेलो. ते बायल आनी भुरगीं मळ्यांत आशिल्लीं. भुरगे ल्हान आशिल्ल्या कारणान तो परत तांकां हाडपाक म्हणून गेलो. येता आसतना ताका 30 जाली, बरोच वयर 30 जातरी कोण हू करतालो म्हणून तेणी मागीर गांवच्या भुरग्यांक सांगलें वाड्या वयले. ते वाड्या वयले भुरगे गेले, थोडे मळ्यांतल्यान येयले. सोद जाल्यार हो एके सायटीक पडोवन तांकां उलो दितालो. पूण तेजो आवाज बीन सामको भियेल्ल्या कारणान कितेंच कळनाशिल्लें. आनी ताका मागीर भुरग्यांनी उखलून वयल्यान देवळा पर्यंत हाडलो आनी ताका एम्बुलन्सान गाडयेन घालून बेतके येयलो. बेतकेच्यान ताका बांबोळे येयलो. आज 2-3 दीस जाले तो बांबोळेकूच एडमीट आहा. अशे लोकांक गोवा सरकारान आनी फॉरेस्टान अशे मळे कोण करता तांकां संरक्षण दिवचें. जावं ते गोंयाक तरी हांगासरले आकलचे. इतलेंच म्हाजें म्हणणें आहा. कित्याक जणू मळ्याक वयतलो जाल्यार रातभर थंय बसचें पडटा, घाट करून वाजेचें पडटा, आवाज करचो पडटा. नाजाल्यार गोवे कांयच मेळोंक दिना. रातभर जागरणां तुमी मारता जळारी खावन हें तें करून सगळें करून. हय, पूण लास्ट कितें गोंयांनी खावन आमकां उत्पन्न कांय ना. आमचो एक सिजन वयतालो चवथी कितें मेळटालें तें ना जालें. ओके, म्हणजे खंय तरी सरकारान हेजेर खंय तरी एक उपाय काडचो अशें तुमचें म्हणणें. कारण तुमी एका वर्सान म्हाका दिसता फक्त चवथीच्या पयलीं तुमी मळो रोयता आनी हेजेर तुमची चवथ सेलेब्रेशन जाता. सो तुमकां म्हणटा तें भरपूर लुकसाण जाता. कारण आतां आमी पळयलें की तो खंय तरी थंय बसोन दिसाचो सुद्दां आयदनां वाजयता आसतना आमकां दिश्टी पडटा. हांगासर एक धर्मा गिरोडकर हाजेर खंय तरी गोव्यारेड्यान जो मळ्यान गेलो थंय तेजेर हमलो केलो आनी तो सिरियसली इंजर्ड आसा. सो तुमकां कितें गजाल कळ्ळ्या बीन? हय, ताका सद्या तो GMC 108 वार्डान ते एडमीट आसा. हांव GMCच्या डॉक्टरा कडेन त्या संदर्भान सुद्दां उलयलेलो आसा. ताजी प्रॉपर काळजी घेवपाक जाय. हांवूय ताका पर्सनली विजीट करपा खातीर आज सांजचो वतलो. ताज्या शेजाऱ्या कडेन हांव उलयलेलो आसा. कशें आसा, गोव्यारेड्याची आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हेजे कडेन थोडीशी हांव मिटींग आपय घेता, तांकां आफोवन घेता, आयजूच आपोवन घेता आनी ताका एक प्रॉपर केअर घेवपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव कशें सांगता. आतां बरेचशे जाणांक हाका तें खबर नासतलें की गोव्यारेड्यांचो संचार आज म्हाका दिसता पूर्णपणेन गांवांनी सुद्दां जावपाक लागिल्लो आसा. म्हणजे कारण एक जर आसा, आज डिफॉरेस्टेशन बरेचशे तरेच्यान आज सुरू आसा. हांव अपील करतलो, कारण
जे जंगलान जे प्राणी रावपाक जाय तेंच्यांनी आपले हॅबिटेट जे आसा ते तांकां रिहॅबिलिट करपा खातीर फोर्स करपाक जायना. ही एक जतन तकलाय आमी घेवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आज वंय सुद्दां जर केल्यो जाल्यार ती वंय तोडून सुद्दां आज ते गवेरोडे आयज त्या शेतांनी भाटांनी सुद्दां आज येता आसतना आमी पळयता. ह्या संदर्भात आज गोंयचे विधानसभेत सुद्दां किंवा हांव ज्या वेळाचेर मंत्री आशिल्लो त्या वेळाचेर हांवें मडगांव सांग्याचेर ज्या वेळाचेर अशीच तरेचे मिटींग घेतिल्ली. तशें हांवें साऊथ कलेक्टर त्या वेळा वयले मागीर PCCF आमचे साऊथ जो आसा ताका बरोबर सुद्दां हांवें मिटींग घेतिल्ली आशिल्ली. म्हणजे योग्य तो उपाय काडपाची गरज आसा. हेवूय हांव सातत्यान फॉलोअप केल्लें आसा. मुखार हांव फॉलोअपय करतलो आनी ह्या संदर्भाचेर योग्य तो सरकार ह्या नात्यान योग्य तो निर्णय घेवपाचें हांवूय थोडोसो आतां उलयतलो. हांव इतलोच म्हणटलो की धर्मबाब गिरोडकार हेका भलायकी तेजी सुदार घडून हाडची अशें देवा लागीं हांव प्रार्थना करतलो. आनी सगळे शेतकऱ्यांक थोडेशें अलर्ट रावचे. आतां रातचे टॉर्च बिर्च घेवन तुमी मळ्यान रावपाक वता आसतना थोडीशी प्रिकॉशन घेवची. कारण म्हगेलो प्रिय मतदार संघ हो संपूर्ण प्रत्येक गांवांत मळे आसा. त्या मळ्याचो वेवस्थीत देखभाल करचो आनी आपल्या जिवाची काळजी घेवची इतलेंच हांव ह्या वेळाचेर. तुम्ही एक पयले पासून एक मळ्याकार आनी मळ्याकार जाल्ल्या कारणान रातभर कशा तरेन जागे रावतात लोक ते आमी पळयतात. सो हांकां खंय तरी जर हेंची इंजरी जाली आसत जाल्यार हेजेर कितें तरी तांकां मेळचें. डेफिनेटली सरकारान ह्या संदर्भात जर कोणूय जर इंज्यूर जर जालो जाल्यार म्हाका दिसता कंपेन्सेशन आज सरकार दिताय बी थोडेशे ट्रिटमेंटा खातीर. पण तो वाडोवन दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण एक गोश्ट आमी लक्षांत दवरपाची गरज आसा. सरकार सगळ्यांक नोकऱ्यो दिवपाक शकना. पण एटलिस्ट सरकार ह्या शेतकऱ्यांचो कोणो ताठ दवरपा खातीर ह्या शेतकऱ्यांक ताकद दिवपा खातीर आज वेगळे वेगळे उपाय हे काडप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. इतलेंच हांव म्हणटलो. पण ह्या संदर्भात आदरणीय गोंयचे मुख्यमंत्री हेजे कडेन हांव सुद्दां सगळें उलयतलो. त्याच बरोबर फॉरेस्ट मिनिस्टर जो आसा ताजे कडेन एग्रीकल्चर मिनिस्टर हेंचे कडेन हांव एक पत्र व्यवहारूय करतलो आनी ह्या लोकांक रिलीफ दिवपा खातीर म्हजो फुडाकार आसा. थँक्यू. आमी सध्या आसा खामीण दोंगरार हांगासर आनी खामीण दोंगरार हांगा म्हटल्या उपरांत हे जे सगळे लोक जे आसा हे हांगा कश्टकरी लोक आसा, कुळागरी लोक आसा आनी आपल्या पोटा पाणयाचो प्रश्न कसोय तरी सुटचो म्हणून हे लोक मोळो रोयतात. आनी हो मोळो जो आसा हो मोळो रोवन तेंची पुराय जी चवथ जी आसा आनी पुराय वर्सभर जे आसा ते तेंचे जे कितें कितें जोडून दवरलेले आसतात ते वर्सभर मोडटात. पुणून जेन्ना गोवे रेडे येता तेंची नाशाडी करता तेन्ना तांकां खूब दूख जाता. कारण हे मळे केन्ना रोयता कारण पयलीं तांकां खण्णी घालची पडटा, मागीर तांकां शेरी लावची पडटा, मागीर त्यो ल्हानाचे व्हड जावचे पडटा. तरी तेन्ना पासून ते आयज मेरेन सुद्दां हे लोक जे आसा दीस आनी रातभर मळ्यांनूच आसता. कारण जेन्ना बारीक आसता तेन्ना खंय तरी साळी धुकर हे येवन त्यो वयर काडून उडयतात. त्या खातीर तांकां राखचें पडटा. अशीच एक घडणूक हांगासर घडली. 3 दीस पयलीं हांगासर गिरोडकार म्हणटा ताका हांगासर गोव्या रेड्यान बरीच ती दुखापत केली. कारण तो आपलें पोट भरपा खातीर आपल्या मळ्याचें काम करपाक गेल्लो. जेन्ना ताका थंय उडयलो तेन्ना आनी एकलो थंयचोच दिनू गिरोडकार म्हणून हो थंय आपल्या मळ्यान काम करतालो. तेन्ना ज्या पद्दतीन तो थंयच्यान येतालो तेन्ना तांकां कळ्ळें की अशें अशें थंय घडणूक घडल्या. मागीर ताका हांगासरल्यान GMCन एडमीट केला अशें आमकां आयकोंक मेळटा. पूण हेजेर सरकारान कितेंय तरी उपाय योजना काडची जेणे करून हे मळेकार जे आसा हे साल्वार जातले. कारण पुराय रातभर जे आसा हे आपली ढोलकी जावं ताटाचो आवाज करीत मागीर बेल जी आसा ह्यो बेली मारीत हे रातभर हांगासर रात काडटात. पळोवपाक खूब काकूट दिसता. कारण हे लोक जे आसा हे लोक हेजेरूच आपलो उदरनिर्वाह करता. सरकार म्हणटात स्वयंपूर्ण जायात. स्वयंपूर्ण जातले जाल्यार ह्या लोकांनी आनीक कितें करचें हें बी तुमी सांगचें. अश्यो तरेच्यो घडणुको जेन्ना घडटा तेन्ना तेंची जेन्ना नाशाडी जाता तेन्ना सरकार आपले वटेन प्रयत्न करतात दितात. पुणून जो कितें मोबदलो तांकां मेळपाक जाय तो जर तांकां रितसर मेळत जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी हे मळेकार उरतले. नाल्यार इल्लो इल्लो करून आमचो गोंयचो मळेकार जो आसा हो सोंपतलो. पळयत रावात इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक.